Roadside garbage dumping has remained a persistent issue in our state over the years, with the NH66 highway passing through Naveli being just one of the many affected areas. While certain panchayats have taken proactive steps, deploying CCTVs and informative boards, others have yet to address the problem. Coming to you with the story is our reporter Ramesh Naik Raut. आज आम्ही असत ते नॅशनल हायवे 66 आणि वो बाणावली साकून जन्ना कुखोलचे रोड जॉईंट जाता आणि नावेली हंगा आज तुम्ही पळयतात या रोडाचेर इतली गार्बेज लोकांनी वडयले कडेन आसा हेतूक आम्ही सरकाराक दोष दिनात आणि सरकाराची मिस्टेक म्हणतात फक्त जे लोक आज आम्ही जे ह्या रस्त्या वयल्यान वतात त्यांचे कडेन उलयले त्यांना ह्या लोकांनी सांगले की हे जे भाड्यांनी रावतात हे शॉपकार जे असतात हे शॉपवाले हांगा हाडून ही गार्बेज उडयतात हांगा ही गार्बेज उडयले काय इतलो वास येता आणि इतले लोकांक त्रास जाता आम्ही जे कायदे असतात हे पाळपाक जाय हांगा कायदे पाळपाचे खंयच प्रयत्न जाले अशें दिसना आणि दुसरे पंचायत जी आसा ही पंचायतीन खंय तरी हांगा जे रेंटेड कोण रावतात ह्यांची घर पळोवपाक जाय कितली रूम आसात कितली त्यांची गार्बेज जनरेट जाता आणि ते खंय उडयता ते आणि त्याचबरोबर जे शॉपवाले असतात त्या शॉपवाल्याले पळोवपाक जाय जे शॉपवाले गार्बेज खंय डिस्पोज करता काय म्हणून हे रातीन येतना हाडटात आणि ह्या हायवे जाल्ले कारणान कोण लागना आणि ह्या जाग्यार उलयतात आणि आता इतली ह्या रोडाचेर आणि एक रोड जो आसा वो नावेली आसा आणि ही एरिया जी आसा ही नावेली पंचायती पडटा त्यांची ज्युडिरिक्शन आसा आणि इतली गार्बेजी वास येता हांगा रावपाक जायना हांगा खंय तरी ऑथॉरिटी जी आसा हिणें मातशी पळोवपाक जाय आनी हांगा कितें तरी अरेंजमेंट करपाक जाय CCTV बी कितें आतां आमगेलो नॅशनल गेम आसा ट्युरिस्ट सिजन जाले कितें आसा आमी नॅशनल गेमी आनी ट्युरिस्ट सिजना हें दाखयता काय कितें ह्या लोकांक जे बरे बरे ऑफिसर येतले तेणी हें पळोवपाचें काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा हेजे खातीर ऑथॉरिटी कडेन मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या गार्बेजीचेर कितें तरी उपाय काडचो म्हणून सांग हे गार्बेज रस्त्यार उडयले कडेन आसा आनी ही नावेली पडटा कितें दिसता तुका ह्या हेजेर हे आमकां गोंयकारांक सारकी शेम इट इज अ बीग शेम आमी गोंयकार सगळे भोंवताय ऑल ओवर द वर्ल्ड आमी येसले गार्बेज आमी खंयच आनी नावेली आनी सारके चड आनी सदांच उडयताय उडयताय आनी आमचे भुरगे आमचे सर आहा तो काडटा आनी मागीर कितें जाता हे आयको रातचे येताय आयको उडयताय मनीस देखून दवरले ते केशे ऑग रावनाय द प्रोब्लम इज द सोर्स शूड बी फाउंड आउट कित करपा जाय ते बी द गार्बेज उडोवपाक सुवात ना देखून लोक मागीर हिंगा थिंगा उडयता हे सगळे गोंयकार न्हू हे गोंयचे भायले आहाय ते कोताय म्हणजे खंय तरी ह्या लोकांचेर बॅन हाडपाक जाय बॅन हाडपाक जाय आनी हे चॅक करूं जाय की कोणी कोणी पांचशे लोक खंयच्या मनशांनी जे रेंटा दवरता तेंकां हय रेंटा दवरता तेंकांय चॅक करूं जाय आनी तेंकां उडोवपाक खंयची सुवात दिवपाक जाय न्हू ओके आतां कितें दिसता आतां पळय सिजन कॉमेस जाला ट्युरिस्ट सिजन हय आतां भायले लोक येवपाक आसात जायते आसा ह्या भायले सावन भायर सावन येयल्या आनी आमी चोयलां कितलें क्लीन आनी नीट आहा ते गार्बेज बीन आसताय ती बीन एक पसंत ना हिंगा बिस्ते उलयताय गार्बेज गार्बेज म्हणटाय गार्बेज उडयताय लोक उडयताय म्हणटाय बट देर इज नो प्लेस टू पुट द गार्बेज खंय तरी एक प्लेस जाय प्लेस आसूं जाय न्हू खंय उडयतले लोक रमेश नायक राऊत सुभाशीष गोवेकर आणि निखिल जल्मी फॉर गोवा 365